Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. हो तुम्ही करता तो जमनीचेर बलात्कार न्हू, ह्या सेवाकूय हातून विचारून करता, रोहन खंवट्याकूय विचारता. आमकां नाका, आमकां नाका युनिटी मॉल, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका प्रशासन, आमकां नाका. कदंबा प्लॅटोचेर येवपी युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभाच्या विरोधान चिंबला ते तोयार तळ्या मेरेन थळाव्यांनी रॅली काडली. बायोडायव्हर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीच्या अध्यक्षान विरोधाची कारणां स्पश्ट केली. आता जर तुम्ही थंय बसला न्हू, एक देड दोन मिटर जर हे मारत, तुमकां बांयन जशें उदक पडटा काय न्हू, तशें हांगासर उदक पडटलें. तळ्याची खोली कितकी आसा आमच्या? एक 40 मिटर, 40 ती 50, 17 मध्ये बिल्डिंगेचें फावंडेशन कितके भितर वयतलें? हांगासर आतां तेंच्यांनी हें मारलां, फेन्सिंग करपा खातीर पत्रे मारपाक सुरवात केले. वेटलँड म्हणून डिक्लेअर केल्या नंतर ह्या वेटलँड ऑथॉरिटीची एक जबाबदारी आसली की हांगासर नीस घालपाचें. आमकां नीस बी काय घालूंक ना तुमी. नीस कित्या वरसून मारता आसा? बाउंड्री घालून दिला तुमकां? घालूंक ना, घालपाक जाय की म्हाका दिसता जवळ जवळ तीन हेतून आमी ग्रामसभांनी रिझोल्युशन घेतलें की जसो I T park नाका आमकां, तसो हांगासर युनिटी मॉलूय नाका. तशेंच विरोधी पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी थळाव्यांक तेंको दिलो. गव्हर्मेंटाक सजेशन करता. लोक नाका सांगता तो प्रोजेक्ट कित्याक मागता, कित्याक घालता लोकांचे, कित्याक सँड डिस्ट्रॉय करता? हे युनिटी मॉल आसा पळय, ते युनिटी काडया. शिमोलकाराचो माण. माण कसो? आमचे जे एसटी बांधव आसा, तांची सगळी बायलां पणजे भाजी विकता. शेता कुशीक रावन, रस्त्या कुशीक रावन भाजी, आसाळे, काण्णां, चुन्नां कितें विकता, ते आमी हांगा विकपाक लागलो. तो सेप्टीक तयार जातलो, तो खंय वतलो? आमच्या बांयनीत वतलो. आमकां पयलींच उदक ना. ज्यो बांय उरल्या त्योय पिड्यार करपाच्यो. तेन्ना सरकारा कडेन म्हजी कडक कडक मागणी, युनिटी मॉल तरी सोडा. आमचो मान घाला. आमच्या मानान आमी भाजी विकया, आमचे आंबे विकया, पणस विकया, तोरां विकया, कितें हांगा उत्पन्न जाता चिमळा ते विकया. म्हजें ऑफिस आनी म्हजें काळीज आनी आमचें घर तुमच्या खातीर उगडें आसा. फूल टीम लिगल आसा आमची. जे जे कितें लागता, जेन्ना जेन्ना लागता, आमी तुमच्या वांगडा आसतले. अशें दिसून येयल्लें आसा की गोंयांत आयज सरकार न्हू, हो हुकुमशाहीचे डिक्टेटरशीप चल्लेले आसा, जे म्हणटा की तुमचें आमकां कांय आयकुपाचें ना, तुमचें आमकां कांय आयकुपाचें ना. आमकां कितें जाय, आमच्या मस्तकाक कितें मारलेलें आसा, आमकां कोण ते जे बिल्डर लॉबी जे आसा, जे बिझनस लॉबी आसा, ते कितें दितले ते आमी तुमचे ठोकतले. आमी प्रत्येक कडेन आमी पळयता की आयज प्रोजेक्टाचे प्रोजेक्ट, प्रोजेक्टाचे प्रोजेक्ट हाडटा. कोणा लावन हाडटा? हो सरकार जाला कितें इनलिगल सरकार, कारण तेका तेजोच कायदो खबर ना. बोर्ड मारपाचो जावं कितें मारपाचें कांयच खबर ना. आयज हो जो रुदल्फ आसा, तो रुदल्फ सुशागात आसा. तेणे खरें म्हटल्यार हांगा येवपाक जाय आसलें. तेणे खरें म्हटल्यार हांगा तुमच्या वांगडा रावपाक जाय आसलें. तेणे खरें म्हटल्यार हो आवाज उठोवपाक जाय आसलो. लोकांनी, गोंयकारांनी जागृत जाया, जागे जाया, नाल्यार गोंय सोंपतलें, गोंयकार काबार जातलो आनी गोंयची फुडली पिळगी म्हणटा ती उरपाची ना. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकर.